सांगला त्या प्रमाणे प्रिकॉशन घेवपाक लागला. कितें करपा जाय हांव सोमाराक मिटींग घेता. नॅशनल डिझास्टराच्या अंडरी कितें पावर्स एक्सरसायज करून इमिजिएटली कितें करपा जाता ताचे खातीर गरज पडलें जाल्यार सेपरेट कितें टेंडर काडून वा टेम्पररी हें जर कितें करपा जाल्यार तशें आमी करपाचो प्रयत्न करता. पयलींसून आमी प्रिव्हेंटीव मेजर्स घेतलेली जे आमची झाडां ते कट करपाचे आसलेले जी पयलींसून 500 सुमार झाडां तेन्ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर स्वता येवन इन्स्पेक्शन केलें आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इन्स्ट्रक्शन दिलें आनी त्या प्रमाणे फक्त 40 झाडां कट करपाची आसली. सो झाडांक आमी खंयसरूच हात लावना. फक्त 40 आउट ऑफ 500 फक्त 40 झाडां कट करपाचो हो तांकां आदेश दिल्लो. त्या प्रमाणे तितलीच झाडां कट जालेली आसा. आता काही कारणांक लागून जो इश्यू हांगा ही सॉफ्ट सॉयल असल्या कारणान हो इश्यू जालो वो असो घडोवंक जायनासलो. बट खंय तरी पयलींसून म्हाका तो भंय आसलेलो की बाबा असो विशय जावंक शकता कित्याक सगळे लोकल्सांक आमच्या लोकल्सांक चड खबर आसा कित्याक इतले वर्सां ते लोक हांगा रावता ते सदांच म्हाका सांगताले की असो हो इश्यू जावंक शकता. आनी हांवें ऑलरेडी तेजे लागून थोडे तेंप आमी कामूय बंद दवरलेले. बट तेजे उपरांत ते स्टार्ट जाले आनी आतां जे फुडले जो प्रोसेस आमचो आसा तो म्हाका दिसता 100% करून घेतलो आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर PWD हो इश्यू सॉर्ट आउट करून. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर PWDचे तांकां धन्यवाद म्हणटा कित्याक आमी तांकां इन्फॉर्म केले उपरांत ते मुद्दाम आयज इन्स्पेक्शनाक येयलेले आसा. हो एक जेन्युअन इश्यू आसा. फाटल्या दिसांनी हो लँडस्लायड जाल्लो हांगा आनी आजुनूय जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताणें आजुनूय तें काम स्टार्ट करना. सो तेजे लागून आनी आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरान आतां स्वता पळयलेले आसा ताणें इन्स्ट्रक्शनूय दिल्लेलें आसा. तसोच आमचो मुर्मुगांवचो मामलेदारूय हांगा आमच्या बरोबर आसा. तेवूय येयलेले ते कलेक्टरान ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा. सो म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर PWD हे योग्य जे स्टेप्स घेवंक जाय ते घेतले. आनी म्हाका दिसता हो इश्यू आसा पळय आनी स्पेशली आमच्या लोकांच्या मदीं जो मातसो भितीचो वातावरण आसा ते कित्याक हांगासून हो सारको एक बिजी रोड सगळे जाण पोटान कामाक वयता आनी हांगा आमचे अर्बन लोक रावता. सो तांकां सुद्दां हो खूब इश्यू हे जाता. लायटीय नासली हांगा. रातची त्यो लायटी आमी थोडीशी घालपाचो प्रयत्न केल्लेले आसा. स्टार्ट केल्लेलें आसा काम. सो म्हाका दिसता हो इश्यू आमी जाता तितले बेगिना सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतलो. परत एकदां हांव आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर धन्यवाद म्हणटा. हाजेरूय प्रेशर आहा मारता बोवा जायते म्हयने इन्स्पेक्शन आमदारान केल्ले आनी ताजो गुन्यांव ना. नॅशनल हायवेचं काम न्ही तें कितें जाता एकदां तांच्या हाजे प्रमाणे एकदां काम घेतलें हातांत ऑर्डर केली की दॅट हॅज टू बी इम्प्लिमेंटेड. तें काम तांणी वायडनिंगा खातीर हें टेंडर काडिल्लें बरें पयलीं काडिल्लें तें आतां न्ही म्हणजे 2 वर्सां न्ही 2 वर्सां पयलीं तें टेंडर काडिल्लें. आतां हांव ताजेर भाश्य करपाक शकना कारण हांव तें प्रोसेस सगळो जाल्लो आसा. हांव जालो मंत्री मागीर पूण कितें जाता आतां कितें म्हणटा तेणें सेव करप तशें करून एक म्हणजे हें आसा कटींग आसा पळय तें बरें स्टीप आसा ताका लागून बरो चड पावस पडलो जाल्यार हें पडपाक शकता. ताजे खातीर कितें करपा जाय ही पयली प्रायोरिटी. म्हणजे तांकां जाणा आमचे कडेन बरे एक्सपर्ट आयिल्ले आसात. स्लोप टॅकल करपाचें कितें करपाक रिटेनिंग हॉल बांदपाक कॉमेस कर म्हणून तांकां डायरेक्शन दिलां कलेक्टरानूय दिलां आनी इंजिनियरांनी सांगलां की तांकां रिटेनिंग हॉल बांद म्हणून फास्ट. पूण म्हाका दिसना असले पावसा ते हांगा काम करतले लेबर कारण तांकांय डेंजर आहा न्ही चूक करून पडपाचें. सेफ्टी कितें अशी तुमी फॉलो तेच तांकां आतां आमी सांगलां तांकां फाल्यां सोमाराक मिटींग आसा. आज मेळ्ळें जाल्यार फाल्यां मेळ्ळें जाल्यार फाल्यां तांकां हाडून दाखय स्लोप स्टेबलायझेशनाची पळय तें ग्रूप आहा तांकां हाडून दाखय कितें टेम्पररी जाळी मारून बी तसलें कितें करपाक दिलें पळय. बाकीचे थंय प्रॉब्लेम जावपा ना. ते इतलोच पुरतो हांगा रे कटींग करता आसतना ताणें सारकें वर्टिकल कटींग केलें किंमत येयली. ॲटलिस्ट टेरसिंग करपाचें मातशें. And he was supposed to cut and do the retaining wall as soon as possible. But due to this thing, they don't materialize असल्या कामाक रिस्क करपाक नाही. और यू वूड हॅव प्लॅन्ड इट सबसिक्वेंटली पयलीं तें करपाचें. हें मागीर केल्लें अर्दे होते पूण तो कटींग पयलीं तेजे मशिनरी आयले म्हणून कटींग फुडें करीत केलो. ती आतां
हांव तुका आतां सांगता हांगा सिच्युएशन पळयल्यार पावस जर आनी मातसो मोठो पडलो 2-4 दिसांनी हें पडटलें हें 100% पडटलें. परत पडटलें स्टे सकयल करून घेतलो सर तुमच्यानी मेन हांगा पडपाक मेन कारण जें कितें हांगा आमची